सकाळची 10 वरां जावन गेल्ली तरी सामंताक च्या पियेवपाचें भान नाशिल्लें. तो खंय तरी आपल्याच विचारांत सांडून गेल्लो. 4 दीस आदीं ताची व्हडली धूव 12वीचे परिक्षेक जाय तसो रिजल्ट येवचो ना म्हूण चिंतून आदींच आत्महत्या करून मेकळें जाल्लें. ह्या दुख्खांत सामंत अस्तव्यस्त जाल्लो. आतां घेना तिच्या कितलो वेळ जालो मेजार हाडून दवरल्यार. सामंताची घरकान्नीन ताका च्यायेची जाणीव करून दिली. तिणें कशें तरी आपणाकूच सांबाळून घेतिल्ली, नाजाल्यार घरांतलें काम कोण करतलो आशिल्लो. ताचे कडल्यान बऱ्या रिजल्टाची अपेक्षा केली होच म्हजो गुन्यांव जालो न्हय. सामंताक दुबेचे यादीन रडूंक आयलें. घडये जायत तुवें ताका धमकी दिल्ली, आर्किटेक्चर इंजिनियर करूंक जाय आशिल्लें न्हय तुका. आतां कोण जालें? एक भशेन तिणें ताका थोमणो मारलो. सादें ग्रॅज्युएट जावन कितें करतलें आशिल्लें? कारकुनाची नोकरी. 4-5 हजाराचे कारकून चडटात म्हज्या फुड्यांत. वालोर आसा तांच्या जगण्याक. ताच्याच फुडाराचो प्रश्न आशिल्लो तो. सादे इंजिनियर लेगीत कितलेच जातात, पूण आर्किटेक्चरल इंजिनियर आतां कित्याक उपकारता ती? कितल्या मोगान आनी लाडान वाडयलें. खिणा मदें नाच जालें. आंगवण्यांनी मागून घेतिल्लें. लग्न जावन कितलींच वर्सां आमकां भुरगें नाशिल्लें. देवान दिलें पूण रोखडेंच काडून पेलें. घरकान्नीकूय रडूंक आयलें. सामंत बाब, तांचो शेजारी जोवितो तांच्या घरांत भितर सरलो. सामंताची घरकान्न सावरली आनी थंड जाल्लें च्यायेचें कप काडून भितर घेवन गेली. जोवितो नोकरे निमतान गोंया भायर आसता. ह्या दिसांनी तो सुटयेंत आयिल्लो. वेळ मेळटा तेन्ना तो कावन्सिलींग करता. दुसऱ्यांक समजावपाचो आनी अडचणींतल्यान वाट काडूंक आदार करपाचो ताका देवान एक बरो गूण दिल्लो. हांव तुमच्या चेडवाक बरें वळखतालों. खूब संवेदनशील आशिल्लें तें. ताणें इतलें धारून पावल मारूंक नाका आशिल्लें. जोवितोन ताका सांत्वन करपाच्या हितून म्हणलें. केलें न्हय ताणें आपणाक जाय तें. इल्लोसो वेळ पासून आमकां दिलो ना सावरून घेवंक. दनपरां विसवाच्या सुमाराक ताणें घेतलो आसतलो घोळ. च्या पिवंक उलो मारलो तेन्ना आमकां लक्षांत आयलें. सामंतान थोडे भितर गजाल सांगली. जायते फावटी देवाची भिरांत नाशिल्ल्यान अशें घडटा. आयची तरणाटी पिळगी आलायतेंची वीज जगूंक सोदता. जेन्ना वडिलांचो आनी भुरग्यांचो संघर्श जाता. आमच्याच घरांतली गजाल सांगता. म्हज्या व्हडल्या भावालो चेडो एका उतराक सकयल रावना. ल्हान आसतना कितली आपुरबाय केली ताची. आतां कॉलेजीक वता म्हूण आपणाकूच व्हडलो समजता. बरें बरें जेवंक सोदता. परवडटा आमकां हॉटेलांत सारकें जेवण दिवंक. जोवितोन आपल्या घरांत घडटा तें सांगलें. हय रे बाबा, कशें म्हूण सांबाळपाचें आयच्या भुरग्यांक? उदकाचो ग्लास जोवितोच्या हातांत दियेत सामंताचे घरकान्नीन प्रश्न केलो. हांव म्हज्या घरांत आनी खंयसरूय वता थंय एक गजाल सांगताच. जायते लोक आमकां उत्सवा निमतान वाडदिसा निमतान देणी दितात. ती आमी सांबाळून दवरतात. तांची जतनाय घेतात. जीव नाशिल्ले वस्तूंचो आमकां इतलो मोग जाल्यार जीव आशिल्ले वस्तूंचो आमकां कितलो मोग आसूंक जाय? देव आमकां आपलें देणें म्हूण भुरगीं दिता. ह्या जीव आशिल्ल्या देण्याची आमी जतनाय घेनात. तांकां आमी मारतात, धपटायतात, उलयतात, नाका जाल्लीं नांवां दवरतात. ताचेर आमचो रोप दाखयतात. आमी आमच्याच भुरग्यांची अशीं कित्याक वागतात काय? तांचें स्वातंत्र्य आमी कित्याक काडून घेतात? चड मेकळीक आनी सवलती मेळिल्ल्यानूच आयचीं भुरगीं हाताभायर वतात अशें दिसना तुका? सामंतान विचारलें. ना, ती हाताभायर वचूंक आमीच कारणीभूत. आमी तांकां वेळ दिनात, तांकां समजून घेनात. देखून तांचो आत्मविश्वास वाडना आनी ती सदांच पालकांच्या दबावाखालची येतात. जोवितोन सांगलें. ती उलयता आसतनाच सामंताचो धाकटो पूत आयलो आनी ताचे मांडयेर बसलो. डॅडी, मातशें पेन दी म्हाका. ताणें सामंताच्या बॉल्साक आशिल्ल्या पेनाक हात लायत म्हणलें. पेन? थंय मेजार आसा तें घे मरे. सामंतान आपल्या पेनाक धरलें. ना, म्हाका हेंच पेन जाय. तो हट्टाक पेटलो. हें म्हजें बरें पेन. तुवें खेळपाचें न्हय तें. तुवें मोडलें बी जाल्यार? मेजावेलें दुसरें पेन घे. बापायची उतरां आयकून तो तोंड वांकडें करून गेलो. अशेंच करतात हीं भुरगीं. तांचो हट्ट पूर्ण करता म्हणल्यार एक एक फावट नाकांतल्यान शिको येतात. सामंतान सांगलें. तेंच सांगता हांव. जोवितोन म्हणलें. आयच्या भुरग्यां कडेन पालकांचें नातें कशें आसा हाचेर जायत्यो गजाली निम्मून आसतात.
तांकां आपल्या पालकांचो अभिमान भोगपा सारक्यो आमी कसल्यो गजाली करतात. सगळ्याच भुरग्यांक पयशे जाय म्हूण नासतात. तांकां मोग जाय आसता. आपणाक समजुपी कोण तरी जाय आसता. अडचणी वेळार आयकुपी कोण तरी जाय आसता. भोव करून एके चलयेक ती एकदम मोव मनाची आसता. जोवितोन मुखार सांगलें. आमी आधुनीक काळांत जियेतात. सगळ्या लोकां मदीं भोंवतात. तरी आसतना आत्महत्या करपाचें चिंतप कशें आयलें? म्हजी अपेक्षा पूर्ण करूंक जायना म्हूण सांगचें थंय आशिल्लें. सामंतान दुख्ख व्यक्त केलें. आतांच तूं तुज्या धाकट्या कडेन कसो वागलो? ताणें तुजे कडेन पेन मागिल्लें. तुवें ताका दिलें? ना. भुरग्यांचे अपेक्षे परस तुका तुजें पेन व्हडलें दिसलें. हाचे वयल्यान तुवें ताचो आत्मविश्वास वगडायलो. आसूं आसूं, नाकात त्यो गजाली आनी तुजी उश्णी वायणा. मुखार जाता तें पळोवया. सामंत बेजारलो. वता वता एक गजाल सांगता सामंत बाब. ह्या संवसारांत सगळ्या वेळार आमच्या बरोबर देव आसता. हांव तुमच्या घरांत भितर सरतना ह्या तुमच्या उंची फरशार पांय दिवपाकच घाबरलो. म्हजे परस तुका ताचें मोल चड खबर आसा. तसोच आमच्यो सगळ्यो गरजो, आमचें दुख्खां, आमचे आवडे देवाक खबर आसात. देखून आमी सदांच पयलीं देवाक मुखार दवरूंक जाय. आमच्या भुरग्यांक ताचें आसणें दाखोवंक जाय. हो कुड्डो विस्वास न्हय, तर आमची भावना, आमची प्रेरणा जागोवची तरा. निमाणें आमकां कितें घेवन वचूंक जाय हें जर आमकां समजलें तर एकामेकाच्या मोगा शिवाय आमकां दुसरें कांयच नाका. अशें म्हणटात, आज म्हाका फाल्यां तुका. आमी जे तरेन पालक म्हूण आमच्या भुरग्यां कडेन वागतात तेच तरेन देव आमचे कडेन वागता. आमी भुरग्यांक मोग दिल्यार तो आमकां मोग दितलो. आमी भुरग्यांक किकोत केल्यार तो आमकां किकोत करतलो. भुरगीं आमची गिरेस्तकाय, दुडू आनी भांगर न्हय. एक नदर घमेंडी सामंताचेर घालून जोवितो चतरायेन पावलां उबारूत चलूंक लागलो. नकळतांच सामंताची नदर देवाकुडीचेर गेली. जोवितोची सावळी थंय मेरेन पाविल्ली. तो कदेला वयल्यान उठलो. 2 देपां घालीं. जोवितो आजुनूय चतरायेन वतालो. होच फरक काय ताच्या आनी म्हज्या विचारांत? एक प्रश्न मुखार उबो जालो. उबो आशिल्ल्या कृष्णाची मुर्ती ताकाच पळयताली. कृष्णाच्या तोंडार मंद हांसो आशिल्लो. फुड्यांत वचून ताणें लुवाच आपलो हात मुखार व्हेलो आनी ताका स्पर्श करपाचो यत्न केलो. ताचे घरकान्नीन एक फूल मुखार हाडलें. ह्या फुलाचो स्पर्श चड भावता ताका, तिणें सांगलें. सामंतान आपलो हात फाटीं घेतलो आनी तिचे कडल्यान फूल घेतलें. एक नदर तिचेर घाली. आज पयले फावट सामंतान घरकान्नीक आदरान पळयल्ली. तें फूल ताणें कृष्णाच्या पांया कडेन दवरलें. पप्पा, मेजावयलीं 2 पानां बरोवनात. 2 पेनां आपटी मारीत धाकटो पूत ताचे फुड्यांत आयलो. ह्या वेळार सामंताक ताचे करणेचो राग आयलो ना. घे, हें पेन घे, सांबाळून मात वापर. सामंतान आपल्या बोल्सांतलें उंची पेन ताका दिलें. पुतान तें घेतलें आनी बापायच्या गालांचेर एक पप्पी दिवन तो धांवलो. सामंतान एक वेगळोच स्पर्श अणभवलो. येदोळ तो तोंड वांकडें करून गेल्लो. आनी आतां भुरग्यां कडेन पालकांनी वागूंक शिकूंक जाय अशेंच कितें संदेश आशिल्लो काय?